Hello, I'm Tanu and you're watching Inqua News. Both Mandovi bridges will remain closed for transportation and all other vehicular movements on 10th May 2026 due to scheduled inspection work. Authorities have informed that the vehicular movement as well as pedestrian access will be restricted during the inspection time period. Commuters are advised to plan their travel accordingly and use the alternative routes to avoid inconvenience. Further details regarding the exit closure timings are expected to be announced by the concerned department. नमस्कार. समेस्तांक माही मोगाचा येवकार. नॉर्थ गोवा जिल्हाधिकारी हांच्या सुचोवणे वरवीं मे म्हयन्याच्या 10 तारखेक पणजे शाराक जोडपी पोरनो आनी नवो मांडवी पुलाची येरादारी कांय काळा पुरती बंद दवरून ह्या दोन्ही मांडवी पुलांची टेक्निकल तपासणी केली वतली. तशेंच डेक लेवल तपासणी आनी नोंद करतले ह्या संबंधी अधिसुचोवणी जारी केल्या. पुलावेल्यान यो वच करपी सगळ्या तरेच्या वाहनांक तात्पुरती बंदी घालून PWD खात्यामार्फत तपासणी करपाक मान्यता दिल्या. अशा तरेची कारवाय म्हणा किंवा सतर्कता बाळगून सकाळी 6 ते 7:30 मजगतीन नव्या मांडवी पुलाचेर हें काम केलें वतलें. त्या वेळार पोरण्या मांडवी पुलावेल्यान लायट व्हेकल्स आनी हेर गाडयांक यो वच करपाची मेकळीक आसतली, तर अवजड हेवी व्हेकल्सांक अटल सेतू वरवीं सोडटले. ताच्या उपरांत सकाळी 7:30 वरां ते 9 वरां मेरेन पोरनो मांडवी पूल अशाच तांत्रीक कामां खातीर येरादारीक बंद दवरलो वतलो. त्या वेळार नवो मांडवी पुलार सगळ्या वाहनांक येरादारी करपाक मेकळीक मेळटली. फक्त हेवी अवजड वाहनांक अटल सेतू होच पर्याय आसतलो. तर हें आशिल्लें कामा संबंदांत येरादारी बदलाचें वेळापत्रक. 1 वर्स फाटीं नव्यान डांबरीकरण करून दोन्ही मांडवी पुलांचेर शेकड्यांनी करोड रुपया खर्च करून जाले, तरी पूण कांय त्रुटी आमच्या नजरेक आयल्या त्यो मुखार मांडटा. राज्यांतल्या हेर पुलां सारखें ह्या दोन्ही पुलांचेर सायनबोर्ड सूचना फलकांची कमतरता भासता. जशें काय गो स्लो, वेअर हेल्मेट, फास्टन सीट बेल्ट, नो ओव्हरटेकिंग, नो फोन कॉल, स्पीड लिमिट वगैरे वगैरे सूचना फलक ज्यादा प्रमाणात दिसप चड गरजेचें आसा. तशेंच पुलावेल्यो कचरो असल्या ड्रेन बुरकांनी खचाखच भरोवन मागीर थेट मांडवी न्हंयत पडटा, कारण ह्या कॉन्ट्रॅक्टरान दोन्ही पुलांचेर ड्रेन ग्रिल्स बसयल्ले दिसण्याक येना. जॉयंट रब्बर तर केन्नाच तुटून सांडलेली आसा. 1.5 म्हयनो पयलीं अशेंच इन्स्पेक्शन तपासणी केली गेली, पूण त्या इन्स्पेक्शनाचो कांयच फायदो नदरेक आयलो ना, अथवा पुलाचेर कांयच फरक पडलो ना. तेन्ना ह्या फावटी इतली रहदारी बंद दवरून लोकांक एडजस्ट करून केल्ली तपासणीचो फरक म्हणा किंवा फायदो लोकांक दिसण्याक येवचो हीच मागणी करता. कारण हास्यास्पद पद्दतीचो वावर करपाचें टाळून PWD खातें लोकांच्या भल्या खातीर वावुरतलें हीच आशा बाळगितां. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.